मडगांव म्युनिसिपल कावन्सील एसपीडीएचो कचरो क्लियर करना आनी एसपीडीएन घाण पडले. एसपीडीएन वचपी साश्टीचे सगळे नागरीक त्रास जाता आनी मडगांव म्युनिसिपल कावन्सील डेवलपमेंट जावपा खातीर काँग्रेस सोडून बीजेपीन गेल्ले. दिगंबर कामत जेन्ना बीजेपीन जॉयन जालो तेन्ना तांणी म्हणलें की हें डबल इंजिनूच न्ही, पूण हें ट्रिपल इंजीन. हें ट्रिपल इंजीन आज मोडलां आनी ट्रिपल इंजीन मोडून लोकांक त्रास जाल्लो आहा, घाण खावची पडटा. आज मडगांव म्युनिसिपालिटीचो चेअरपर्सनान डायरेक्शन दिल्या अशें म्हणून म्हाका कळटा की गार्बेज क्लियर करची न्ही म्हणून. पीडीएची, पीडीएंतलो चेअरमॅन आहा तो बीजेपीचो स्टेट स्पोक्समॅन. ताका पयर म्हजेर चडोवपाक तांणी फुडें हाडिल्लो. दाजी साळकार आमचो मानादीक आमदार, मुरगांव हांगाचो, वास्कोचो. सो ताका, तो आसा बीजेपीचो स्पोक्समॅन, स्टेट स्पोक्समॅन. तें इंजीन बीजेपीचें, म्युनिसिपालिटी बीजेपीची, स्टेट गव्हर्मेंट बीजेपीचो, सेंट्रल गव्हर्मेंट बीजेपीचो आनी लोकांक घाण खावची पडटा. सो हे जो आमचो प्रायम मिनिस्टर सांगतालो की कितें तें कचरो काडचो आनी हें क्लीन इंडिया बिंडिया म्हणून करची म्हणून, आं, स्वच्छ भारत म्हणटा तें स्वच्छ भारताचें मडें आमकां फातोर्डान दिसपाक मेळटा. सो आतां पयलें म्हणटा तें एक, I condemn दीस आनी हांव 6 वरांचो तांकां प्रास दिता. हें जर ते करनात जाल्यार आमी प्रायवेटली हें काम करूंक लागतले. प्रायवेटली आमी हें कचरो काडटात. सो मागीर आनी म्युनिसिपालिटी ना, पूण मागीर हांव म्युनिसिपालिटीचे, फातोर्डेच्या लोकांक सांगतलो, टॅक्स फारीक करनाका. सपोज म्युनिसिपालिटी सर्विसीस दिवंक शकना, टॅक्स कलेक्ट करता आनी सर्विसीस दिवंक शकना जाल्यार लोकांनी टॅक्स फारीक करपाचो बंद करचो. आमी ते क्लीन करतात आनी गार्बेज खंय घालपाचें ते घालतात. पण आनी market comes in Fatorda, so that is why I am affected. पण डोर टू डोर कितें करतले? डोर टू डोर गार्बेज बरी चलता, फातोर्डान बरी चलता ना. मार्केटीची परिस्थिती दुबाय मार्केट म्हणून केल्लें मरे, ते फेस्त केल्लें जाल्लें आहा ते मार्केटाचें. थंय फक्त हफ्ते कलेक्शन चालू आहा. दोगूय जाण कंपिटिशनान आहा. पीडीए कंपीट करता गुंडा घालून, हे बाउन्सर घालून. ह्या सायडीन दुसरे बाउन्सर येतात. सगळे बाउन्सराचें राज्य चालू आहा. बीजेपीचें राज्य म्हणटे, बीजेपी म्हणटी बाउन्सर जनता पार्टी जाल्या. हे ही परिस्थिती आहा आनी लोकांक स्वच्छ भारत म्हणून सांगतात आनी घाण खावची पडटा. थोडक्यान ही परिस्थिती. तुमी ताका 6 वरांनी विचारात. तो जर काडना जाल्यार हांव काडटा. हांव मुख्यमंत्र्या कडेन अपील करता की तुजें इंजिनां चलना, तुजे मडगांवकारान इंजीन व्हरून आनी खंय 12 बिरेस्तार जाल्ले आहा इंजिनाचे. ते मातशें मुखेलमंत्र्याक तुमी फोन करून विचारात की मडगांवची जनता, फातोर्डेची जनता, साश्टीकार जे ते मार्केटान वतात तांकां घाण कित्याक खावची पडटा, तुमची दोन इंजीन चलना म्हणून. हें हाजें उत्तर म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्याक तुमी विचारात. वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशनाचो चेअरमॅन मुखेलमंत्री आहा. तें जर तांच्यान जायना, तांणी करचें. म्हणून टॅक्स गव्हर्मेंटाक, म्युनिसिपालिटीक फारीक करपाचो बंद करचो लोकांनी. सपोज डिफरंट कॉर्पोरेशन्स येवची पडटा जाल्यार म्युनिसिपल टॅक्स दिवपाचो बंद करचो. हो म्हजो अपील आहा. होलसेल फीश मार्केटान कितें जालां तें पळय. ते सारके डायरेक्ट रस्त्याचेर थंयचो एक बाउन्सर जो दिगंबर कामतीन हाडला, ते बाउन्सराक कलेक्शन जावपा खातीर बाजार सगळो रस्त्यार चालू आहा. थंय तुका कापोत मेळटा, थंय तुका बिस्कीट मेळटा, तुका थंय जाय तें मेळटा. आं, पिकल टू चप्पल सगळें मेळटा भितर. ही परिस्थिती जाल्ली आहा होलसेल मार्केटीच्या रस्त्यार. कितें म्हणल्यार बाउन्सराक हप्तो कलेक्ट करूंक जाय, इतलोच. सो हे बाउन्सरांचें राज्य आमी सोंपोवया. टॅक्स फारीक करचो न्ही, आमी हे सगळे जाग्यार घालता आमचे ओन. विजय बाब, तुवें म्हटलें की टॅक्स फारीक करचो न्ही ह्या गार्बेजे लागून. आतां डोर टू डोर गार्बेज हे म्युनिसिपालिटी फारीक हें करता. Tax municipal door to door garbage collection Fatorda मतदारसंघात बरें जाता. कोणाची कंप्लेन ना. स्थानीक मनीस, एक मूळ गोंयकार, तो तें काम करता आनी बरें काम करता. अजून मेरेन आमी कोणाचीच कंप्लेन आयकूंक ना आनी आयकली जाल्यार इमिजिएटली ताका कॉन्टेक्ट करूं येता. आपा लिपा कांय ना, ताका डायरेक्ट फोन मारून मेळटा. ना, जेन्ना तुमी म्हणटा न्ही टॅक्स बंद करया म्हणून. There are many other taxes न्ही. हाजो टॅक्स is separate, दुसरे टॅक्स आहा मरता तो. दुसरे कितलेच टॅक्स आहा न्ही. हावस टॅक्स घेतात आनी कितें घेतात, खूब आहा न्ही. ट्रेड लायसन्स घेतात. ट्रेड लायसन्स कसलें? तूं जर गार्बेज क्लियर करचो ना, खंयचे ट्रेड लायसन्सान पयशे दिवप तुका? कळ्ळें तुका न्ही? सो बेजिकली हांव मागता की की गोंयांत ओपोजिशन ना म्हणून समजले भितर आनी आपले बापायचे बेस कशें जाय तें घडतलें म्हणून अशें जर चिंत्ता सरकार, जाल्यार तांकां तकलेन धरूंक जाय की आमी हांगा जिते आहा आनी फक्त फातोर्डा म्हणून न्ही, साश्टीकारां खातीर उलोवपाक आमी जिते आहा. आज दुसरे उलयना आसतले, पूण I am making it clear and this is a clear warning to the honourable chief minister. तुजें वेस्ट कॉर्पोरेशन आहा तें धाड आनी तें क्लियर कर. आनी क्लियर पूण जर करता जाल्यार म्युनिसिपालिटीक लोक टॅक्स दिवचे ना. नाजाल्यार म्युनिसिपालिटी टॅक्स कित्याक फारीक करप? आनी पीडीए आनी म्युनिसिपालिटी भितर जर केस्तांव आहा जाल्यार तांणी येवन बसून तें क्लियर करपा जाय. आमचो हो कोण आहा तो डॅशींग प्रदेशाध्यक्ष कितें करता, कितें करता? चड बिजी आहा. हांवें आयकलां सप्टेंबरान ताजी ताकाय कितें सॉर्त फुटपाची आहा म्हूण तो सांगता म्हूण कोणाक. पूण कितें कितें ताणें मातशें हें खंय पावलां तें पळोवचें. मातशी परिस्थिती कार्यकर्ते मेळावे केले म्हूण जायना. दोन इंजिनां झगडटात, एकामेकाचेर बोडकां फोडटात आनी लोकांक त्रास जाता, ही परिस्थिती आहा. प्रदेशाध्यक्ष मातशें विचारात, भोमा मागीर पळोवया म्हणून. भोमाचें केलें तुमी सपाट, तांकां कोर्टान व्हरून तुका हारयलें. आतां मातशें हांगाची गार्बेज पळय. सिग्नेचर प्रोजेक्ट कितें म्हणटा? हा? सिग्नेचर प्रोजेक्ट. फातोर्डाचे signature, garbage is become Fatorda signature under BJP. Fatorda signature is garbage. हें आतां जाल्लें आहा तें करूंक सोदता, पूण आमी तें कशेंच अलाव करना. तांच्यान जर जायना जाल्यार आमी क्लियर करता. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.